मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. एप्रिल 14, 1912 ह्या वर्सा टायटॅनिक हें तारू इंग्लंडांतल्यान अमेरिकेच्या न्यूयॉर्काक वेताना अटलांटीक दर्यांत बुडलें हाची सगळी खबर आमकां आसा. आनी आमच्या मदल्या कांय जाणांनी तें फिल्म नाही, कांय जाण म्हणजे बऱ्याच जाणांनी तें फिल्म पळयलां आसत. त्या वेळार कांय पत्रांचेर ही खबर आयली, जेन्ना तें तारू फुटूंक लागलें तेन्ना लायफ बोटीचेर भुरग्यांक आनी स्त्रियांक पयलें तांणी व्हेलें. तेन्ना त्या तारवाचेर आसले एके स्त्रियेक एका लायफ बोटीन तांणी जागो दिलो. तेन्ना ती बोट चलयतल्याक एकल्याक म्हणटा, म्हाका एकूच मिनट दी, मातशें म्हज्या रुमांत एक गरजेची वस्त हांवें सोडून आयला, ती हाडटां. ताणें म्हणलें, बरें, तुका एक न्हय 3 मिनटां दितां, बेगीन ये, नाजाल्यार बोट गेलीच, मागीर तूं हांगा तारवाचेर उरतली. ती ह्या धाकट्या होड्यार त्या टायटॅनिक तारवाचेर चडली आनी वेगी धांवून आपल्या रुमांत गेली. वेतानच तारू अशें वांकडे जावंक लागला, उदक मातशें भितर येवंक सुरू जालां. थंय तिच्या कॅबिनांत तिणें पळयलें, सगळे सकयल वस्तू पडलात, तिचें भांगर आनी कितें कितें सगळें पडलां, पूण तें तिणें घेतलें ना. थंय मेजार 3 संत्रां आसलीं. ती 3 संत्रां तिणें घेतलीं आनी परत धांवून आयली आनी मागीर त्या लायफ बोटीचेर ती बसली. पळय, आतां ह्या आकांताच्या वेळार तिचे कडेन आसलें भांगर दुडू ताका कांयच मोल ना. पळया, कांयच मोल ना आनी ताची गरजूय ना. पूण तिका गरज दिसली 3 संत्रांची, कित्याक आतां रात जाल्ली आसा आनी केन्ना आमी सामक्या सुरक्षीत जाग्यार पावतले हाची खात्री ना. भूक लागतली देखून तिचे कडेन थंय तिच्या कॅबिनांत आसली 3 संत्रां तिका आतां खूब मोलादीक अशी दिसली. आमी कितें करता, ह्या संवसारीक वस्तूक पळय इतलें म्हत्व दिता, पूण एक गजाल आमी विसरता. आमी मरतना जावं आमचें घर, जावं आमचें भाट भांगर, आमची डिग्री आनी जें कितें आमच्या घरांत आसा, खूब खूब मोलाच्यो वस्तू, तांतल्यो कितें तरी व्हरता वय, कांयच ना. कित्याक मरतना त्या वस्तूंक म्हत्व ना. जिवंत आसतना त्या वस्तूंक म्हत्व आसत, पूण मरतना ना. हें आमी समजून घेतल्यार जिवितांत आमी एक समतोल राखता. ह्या संवसारी वस्तूक कितलें म्हत्व दिवंक जाय आनी ज्यो वस्तू उरतात आमच्या दुसऱ्या जिवितांत आमकां जाय ताका आमी म्हत्व दिवंक शकता. आतां हांगातान आमी वेताना ह्या संवसारांतले वेतान कितें व्हरतले काय? हे संवसारांतलें कांयच व्हरूंक मेळचें ना. एक सुताचो बारीक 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 कुडको सयत आमच्यान व्हरूंक जावचो ना. आमी फकत व्हरतले जें कितें आमी बरें केलां आनी वायट केलां, हें आमच्या सांगाता येतलें. ताका आमी कर्म म्हणटा. कर्म म्हज्या फाटल्यान येतलें. कितें हांवें बरें केलां तें म्हज्या सांगाता येतलें, कितें हांवें वायट केलां तें म्हजे बरोबर येतलें. म्हणटच ह्या घडितांतल्यान ह्या 3 संत्रांचें जें घडीत आसा पळया, तें आमकां खूब कितें शिकयता. संवसारी वस्तू गरजेच्यो, त्यो आमी वापरूंक जाय, सगळ्यांक गरजेच्योच, पूण तेच बरोबर तांकां आमी इतलें चड म्हत्व दिलें आनी
आमचे मुखलें जिवीत, आमचें जें सासणाचें जिवीत आसा तें जर आमी विसरूंक लागलीं जाल्यार आमच्या जिविताक मागीर अर्थ ना. म्हणटच आमी संवसारी वस्तूंक आनी सासणाक उरतात त्या वस्तूंक कितलें मोल दिवंक जाय, खंयचें स्थान दिवंक जाय तें समजून घेवया, शिकुया आनी जिवितांत तें आमी पाळुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.